आमचे मदें लाकडाचो खुरीस आहा जे आमचे इर्मा भाव मफराद आपल्या खांदार मारून व्हरतात आनी त्या भायर दर फावटी आमी कोन्नीपाट नमस्कार तुका करता सुन्या म्हणून मान बागयतल्यान दिमी मोडटल्यान जातल्यान दिमी मोडची पूण हांगा खुरीस आहा ऑल्टर सवरा कडेन खुरीस आहा त्या खुर्साक आमी ती मान बागयतल्या वा दिमी मोडटल्या तें तुमी मनान दवरचें. ही पवित्र खुर्साची वाट आमकां बाग्यूंत जावं उपाय जावं आमी ही वाट नियाळ करीत जेजूच्या कुश्टांचेर चलता खरें पूण वयर मिलाग्रींचो खरीस आसा आनी थंय आमचे गरजो जणेकल्याच्यो कुटुंबाच्यो आमी घेवन आयल्या हातूंत दुबाव ना. त्यो गरजो एकामेकाच्यो आमी देवाक घेवन वयर वचुया. म्हज्या शेजाऱ्याचे म्हज्या घरच्यांचे म्हज्या गांवच्या भाव भयणीचे कश्ट म्हणल्यार म्हजेच कश्ट तांची पिडा म्हणल्यार म्हजीच पिडा आनी तांच्या जिवितान एक मिलाग म्हणल्यार देवाचो आशिर्वाद म्हणल्यार आमचेरूच तो आशिर्वाद हें मनान धरून सगळ्यां पासत अदी करून चड गरजेन आनी आकांतान सांपडलेल्यां पासत आमी खेरीत मागुया. मेन विशय हांवें आयतारा दिसाक उलो मारलो तो म्हणजे ह्या संवसारान झूज आहा चालू तें आमकां सगल्यांक आमचे मदें तें झूज ना पूण तरी आमकां वळवळायता भिरांत हाडटा आकांत हाडटा जाल्यार सायबा हो आकांत तुवें निवारचो आनी बरोली काळजां तुवें मोव करचीं आनी शांती जोडून हाडची हें आमी मागुया. खरीत भाशेन भुरग्यां पासत तरणाट्यां पासत आमी मिसाची भेट जातकच मागणें करतल्या आनीक खेरीत गरजां पासत मागतल्या. तर हे खुर्साचे वाटेन आमच्या भुरग्यां पासत खेरीत मागुया तरणाट्यां पासत मागुया आमच्या वावर धंद्या पासत मागुया शांती संस्काये पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे मोगाच्या भाव भयणांनो, समाजान नदर मारल्यार वेगवेगळे तरेचे प्रश्न उप्रासलेले आसात आनी हाचो वायट परिणाम आमकां जोण एकल्याक भोगचो पडटा. देखून गरज आसा समाजांत आसलेले प्रश्न समजून घेवंक आनी देवाच्या बळान आनी एकामेकाच्या आदारान सगळ्या प्रश्नांक फुडो करूंक ही खुर्साची वाट आमी चलतना समाजीक प्रश्नाचेर नियाळ कोत्तोल्यांक आनी तांकां फुडो करूंक देवाचें बळ आमी मागतल्या. भक्तीपणान उक्त्या मनान आनी काळजान ही खुर्साची वाट सांगातान चलुया. पयलें स्थान जेजूचे मरणाचे फर्मोण मारता. पोलिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोनिया जेजू क्रिस्ता. समाजीक प्रश्न ओनिदीचे फर्मोण भ्रष्टाचार आपल्याच मनशाक फावर दिवप आनी सत्तेचो दुरुपयोग करप. देवाचे उतर मुखेल याज्ञिकांनी जबाब दिलो. सोमराजा बगर आमकां दुसरो राजा ना. तेन्ना जेजू खुर्सार मारून पिलातान जेजू तांचे आदीन केलो. नियाळ आपली स्वता सांबाळून थोड्यांक कुशालकाय करून जेजूचो कसलोच गुन्यांव नासतना पिलात जेजूचेर ओनिदीचें फर्मोण मारता. दुडू पदवी फावर आसलेली मनशां नितीचे तागडेन सुट्टात आनी गुन्यांव नासलेल्यांक अनितीच्या सांकल्यांनी बांदून दवरतात. उक्तेपणी दुडू दितात आनी घेतात आनी अशक्तांक सवे अनीत आदारतात. हें पळोवन आनी जाणा जावन पासून आमी ओगेच रावता.
आमची जबाबदारी आमी पाळूंक सोदिना. मागणे मोगला जेजू ओनितीचेर भ्रष्टाचाराचेर सोतेचो दुरुपयोग कोतल्यांचेर सांगातान आमी निशेध मारूंक आनी निते खातीर वावरूंक आमकां तुज्या बोलान बोर. काकुतांची कोर सोम्या. दुसरं स्थान जेजूच्या खांदार खुरीस गायतात. पोळीपाट आणि नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. समाजप्रस्त बेकारपण रिणांत बुडप दोंड्यान आनी शेतात भाटान लुकसाण जावप. देवाचे उतर तुमी जायते वतला पूण थोडेंच दवरला. तुमी खातात पूण केन्नाच धादोशी जायनात. पियेतात पूण तुमकां ऊब मेळना. दिसवाडकार आपलो दिसवाडो घेता पूण बुराक आसलेले पोतयेन तो घालता. नियाळ हो खुरीस कितलो जोड आनी तो व्हरून आपणा कितले कोश्ट पडटले ते जेजू जाणा आसलो. असल्या वेळार जेजू भियोन शिपायांच्या हातांतलो सुटून वचना. आपल्या खांदार घातलेलो खुरीस जेजू आपखोशेन खान मारता. आयज कितलेच जाणांच्या खांदार बेकारपणाचो रिणान बुडलेलो आनी दोन्यान लुसकोण जाल्लो जोड खुरीस आसा. थोडी हो आपलो खुरीस जावं कोश्टी वावर करून वो मेळटा ती नोकरी करून नाका थंय वो हिसपा भायर मोडप उणें करून सांबाळून दवरून दुसऱ्यांचो आदार घेवन पयस करून वावुरता जाल्यार थोडी दुसऱ्यांक गुन्यांवकार कोत्ता आनी कसलेच उपाय घेनासतना निराशीपणान जियेता. मागणे मोगाला जेजू आमचे लागीं गोठा ते भाशेन असले आमचे खुरीस आमी पयस करूंक वावुरता तेन्ना आमच्या प्रयत्नाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी जी कोण कांयच करूंक सोदिनात आपस्वार्थीपणान जियेतात आनी आपलेच चिंतात तांची मनां उजवाडाय. काकुतांची कोर सोम्या.
तिसरे स्थान जेजू पयले पावट दोनीर पडटा. पोलिपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. सामाजीक प्रश्न बेबदिकाय आनी गुंगी वखदां घेवप. देवाचें उतर सदांच सोरो पियेतात आनी गिळटात तसल्यांचो सांगात दवरिनाका, कित्याक बेबदो आनी पोटयो गरीब जातलो आनी बोंत्रां न्हिसूंक तुका वेळ लागचो ना. नियाळ जेजू खुर्साच्या बारान पयले पावट दोनीर पडटा. सोऱ्याक लागून आनी गुंगे वखदांक लागून कितलेच जाणांनी आपले आनी आपल्या कुटुंबाचें जिवीत इबाडलां. कुटुंबाचे वांगडी ह्या वायटाक लागून कोश्टवतात. आमच्या गांवांनी पावला पावलार आमकां सोऱ्याच्यो गाडयो मेळटात आनी इस्कॉलान, कॉलेजींनी, बाजारान, दर्या देगेर, हॉटेलांनी कोनशांनी गुंगी वखदां विकतात. थोड्यांनी उपाय घेवन आपलें जिवीत बदलून ह्या वायटांतलीं भायर सरल्यान. थोडीं भायर सरूंक वावुरतात जाल्यार थोडीं त्याच फोंडान पडोन रावून आपल्या आनी दुसऱ्याच्या जिविताचें निसवटण कोत्तात. मागणे मोगाळा जेजू असल्या पिडेन कोश्टवतल्या भावा भयण्यांनी आपली परिस्थिती मानून घेवंक आनी आपल्या जिवितान नवसोरणी हाडूंक वावरूंक तांच्या मनां उजवाडाय आनी तुजे कृपेन तांकां बोर. काकूत आमची को सोम्या. स्थान जेजू आपले आवयक भेटता. पोलिपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. सामाजीक प्रश्न जाणटी आवय बापूय मोडलोले कुटुंब आवयचे कोश्ट. देवाचें उतर जो बापायक मान दिता
तो आपल्या पातकाचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक थेवो जमयलोल्या मनशा परी. सायबीन माय आपल्या पुताच्या कोश्टा दुखान वांटो घेता आनी आपल्या पुताक ती सांगत दिता. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावन खूब त्याग करता. आपल्या भुरग्यांक बरें तें दिवंक कश्टवता. पूण ती जाणटी जातूच तांची जेवपाची, न्हेसपाची, रावपाची परिस्थिती खूब दुखीची जाता. वेगवेगळ्या कारणांक लागून जाणटी आवय बापूय आपल्या जिवितान एकसुरपण भोगता आनी थोडी दिमी घालून हातान हात जोडून दुखा घालून आपली काळजी घेवन आपल्या सांगाताक वेळ सारूंक आपल्याक मोग दिवंक आपल्या भुरग्यां लागीं मागता. आयच्या समाजांत जायत्या आवय बापायची परिस्थिती खूब वायटोवी जाली आसा. एक पावटी जाणटी आवय बापूय भुकेन तान्नेन वळवळून मरता. त्या घरांत मेल्यान म्हूण पासून थोड्यांक खबर आसना. एक दीस आमी अशींच जाणटी जातली म्हूण कित्याक आमी विसरता काय? मागणें. मोगाला जेजू, आमची जबाबदारी आमच्या जाणट्या आवय बापूय सगळे आमी वळखून घेवन तांकां आमी दुखयना जावं पूण तांची सेवा चाकरी करूंक आमचो मोग तांचे सवें दाखोवंक आमकां तुजे कृपेन भर. कापूक आमची कोर सोम्या. Zaidi वर्षा वाटकन भोवला आतां तोरी ओळखून घेता. बावयनाचेर पातळ केला आतां तोरी माफी मागता. Padrestan, Srienso Simar, Kuriswaru, Jesu, आदार दिता. पोळीपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक पवित्र पुता वरवीं धर्मामध्ये जोडीं घालून एकवट मोडून उडोवप. देवाचे उतर. पवित्र स्नानाच्या सोम्यान क्रिस्तान तुमकां बुडोवन काडल्यात आनी अशे क्रिस्त आनी तुमी एक जाल्यात. जिद्यो आनी ना, ग्रेक ना, गुलाम ना, व स्वतंत्र मनीस ना, दादलो ना, बायल ना, तर
जेजू क्रिस्ता सोडली तुम्ही सोगली एक. नियाल सिरोनचो सीमा आपलो फायदो पळयना. जेजूचे कोश्ट तो पळयता आनी जेजूक आदार दिवंक फुडें सरता आनी जेजूच्या खुसाक खाण मारता. आयज खूब वायटो वेळ राजकारण करून आपलोच फायदो पळोवन धर्मा मदें झगडीं घालता. धर्मा मदें आसलेलो एकवट मोडून उडयता. धर्म जियोवंक धर्म परगटूंक आळकोल्यो घालता. धर्माच्या नांवान मनशाचो जीव काडटा. मनशाक उज्यान लासून उडयता. असलें वायट करूंक तरणाट्याच्या मनांत वीख घालता आनी ताचे कडेन असलें वायट करून घेतात. असलें वायटव्या राजकारण समाजांतलें पयस जावंक गरजेचें. हें घडोवंक सगल्या धर्माच्या भाव भयणांनी मनीसकूल मान दिवंक गरजेचो आनी एकवटान जिवंक ह्या वायटाचेर निशेध मारूंक गरजेचें. मागणें. मोगाला जेजू, आमी सोगलीं एकाच देवाची भुरगीं म्हूण ओळखून घेवन एकामेकाच्या धर्मीक भावनांक मान दिवन जोगडी आनी दुस्पोट घालतल्या वायटा कडल्यान आमी पयस रावूंक मोगान एकवटान जिवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. काकूत आमची कर सोम्या. काकूत आमची कर. धर्मामध्ये शांती पासत सायबीण मायक विनंती कर म्हण मागुया. नमान मरे कृपेन बरयले सरस्वत तुजे आसा ओसऱ्यामध्ये सुसरो आनी तुजो पूत जेजू मागे देवाचे मागे आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सरस्वत तुजे आसा ओसऱ्यामध्ये सुसरो आनी तुजो पूत जेजू मागे मरी देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मागे मरी देवाचे माय आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सोवें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामळ पुस्तक. पोनिपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. समाजीक प्रोस. आत्मघात गर्भपात जिवेशी मारो. देवाचें उतर. तुजोच मोग कोत्ताय तसो तुज्या वेल्याचो तूं मोग कोत्तलो. नियाळ जेजूचे विद्रूप जाल्ले मुखामळ वेरोनिका पळयता आनी ते एक रुमालाक पुसून जेजूच्या मुखामळाचेर सुरोपाय हाडटा. आमचें जिवीत देवाचें देणें आमकां. देव जावन आसा जिविताचो दोनी. जिविताची राखण करूंक देवान आमकां हुकूम घातलेलो आसा. आमच्या जिविताचो नाश करूंक आमकां कोणाकूच हौप ना. अपघात करूंक गोपात करूंक जिवितान मारून उडोवंक आमकां सोत्या ना. कसलेय परिस्थितीन जावं जिवीत सांबाळून आनी बरे ते उपाय घेवंक फाटीं सरूंक फावना. मागणें. मोगला जेजू, आमच्या आनी दुसऱ्याच्या जिवाक मान दिवंक
जिवीत सांबाळूंक, जिवीत वाडोवंक आनी जिविताचो परमोस करूंक आमकां तुज्या बोलान बोल. काकुतांची कोर सोम्या सांगले सांग जेजू दुसरे पावट दोडणीर पडटा. पोलिपाट आनी नमस्कार कोता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. समाजीक प्रश्न कारखान्यांतल्यान भायर सरतले प्रदूषण पॉल्युशन कचऱ्याच्यो राशी व्हडल्यो व्हडल्यो प्रकल्प प्रोजेक्ट्स बांदप. देवाचें उतर तुमी तुमची चोत्राय दवरात ना तर खावन पिवन बेबदीकाय करून आनी ह्या जिविताचे उस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अस्कोमात पावत. सोबार तरेचे विकारी कारखाने आमच्या गोंयांत आसात आनी ह्या कारखान्यांक लागून खूब वायट प्रदूशण जाता. ह्या कारखान्यांतलें वायट प्रदूशण बंद करूंक वावुरचे बदलेक आनी नवे कारखाने घालूंक सोदतात. तशेंच लोकांचें आयकनासतना तांचें मत घेनासतना तांचे प्रस्न समजनासतना नवे नवे आनी व्हडले व्हडले प्रकल्प प्रोजेक्ट्स हाडटात. वेगवेगळे तरेचें प्रदूशण वाडत आसा जावं उदकाचें, वाऱ्याचें, आवाजाचें, जमनीचें आदी. हें प्रदूशण आमचे भलायकेक खूब वायट जावन आसा. जो कोण हे कारखाने घालता आनी जो कोण ते घालूंक परवानगी दिता तांकांच ताचो खूब फायदो आसा. असल्या वायटाचेर आमी सगळीं सांगातान उठून आमचो निशेध मारल्यार हें वायट आमी पयस करूंक शकता. नाजाल्यार एक दीस आमच्याच गुन्यांवाचो कुरीस घेवन आमी दोडणीर शेवटतल्या. मागणे मोगला जेजू गांवच्या लोकांचे मत घेनासतना आनी गांवचे प्रश्न सुटावे करिनासतना उदरगतीच्या नांवान आमचे गांव इबाडूंक सोदतात तेन्ना आनी प्रदक्षण कोत्तात तेन्ना सांगातान हाचेर निशेध मारूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. काकूत आमची कोर सोम्या. आमची कोर. आम्ही आमच्या देशापासून मागूया. प्रमाण मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तायसा वस्त्यामध्ये तू सोडो आणि सदैव तुझा पूज जेसू.
नमान मरिये कुत्त्यान बोलले सर्वेच कोण तुझे ताय आसा वस्त्यांमध्ये तू सदक आणि सदक तुझा पोट येसू नमान मरिये कुत्त्यान बोलले सर्वेच कोण तुझे ताय आसा वस्त्यांमध्ये तू सदक आणि सदक तुझा पोट येसू आठवे स्थान जेरुसलेमच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवून दिता. पोरनिपात आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. समाजीक प्रश्न ओस्तोऱ्यांचेर अत्याचार. देवाचे उतर आणि ते ताचे कडे बिचारीत रावले देखून उबो रावून ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे मोदें जाका पातक ना तो तिचेर फातोर मारूंक पयलो जावचो. नियाळ जेजूच्या काळार ओस्तोऱ्यांक समाजान मान नासलो, पूण जेजू तांकां मान दिता. आपल्या वावरान तांकां मिसळ कोत्ता. समाजान तांचो दर्जो वयर उबारता आनी देखूनच ह्यो ओस्तोऱ्यो आपणा सवे केलेल्यो बरेपण वळखून घेवन जेजूक बुजवण दिता. आयज समाजान नदर मारल्यार एक ओस्तोरी आपल्या जिवितान खूब सोंसता. सबार तरेची ओनीत तिचे सवे घडलेल्यो दिसून येता. वायट नदरेन तिका पळयता, तिचो फायदो घेता. कितल्योच ओस्तोऱ्याचेर बलात्कार जाता. चड आनी चड वेळ वावर करून पासून तिका सारकी मजुरी मेळना. मागणे मोगाळा जेजू दर एक ओस्तोरेक आमी मान दिवं, तिचे हक सांबाळूं आनी तिच्या बरेपणा पासत वावरूंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. कांकलूत आमची कोर सोमिया. नवे स्थान जेजू तिसरे पावटी दोनीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. समाजीक प्रश्न सृश्टीचेर आक्रमण. देवाचें उतर आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, प्रितूम बरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. नियाल देवान रचलोले सोबीत सृश्टीची सुरोपाय आयज मनीस आपस्वार्थीपणान भरून इबाडटा.
उदरगतीच्या नांवान दोंगर झाडां कातोत्ता, पिकाल जमीन पुरोवन व्हडल्यो व्हडल्यो इमारती बांदता. अशे तरेन आमी आमच्याच निसणटणाची पावलां मारतात. सृश्टीची आमकां सगळ्यांक गरज. आमी जर सृश्टीचो सांबाळ करिना जाल्यार आमच्याच पातकाचो आपस्वार्थीपणाचो आशेचो खुरीस घेवन आमी धरणीर पडटल्या. मागणे मोगाला जेजू, झाडां दोंगर कातरून तुवें रचलोले सोबीत सृश्टीचेर आमी आक्रमण केलां. संकोश्टाची ल्हारां आमचेर उपरासचे आदीं सृश्टीचो सांबाळ करूंक जबाबदारेन आनी गंभीरतायेन वावरूंक आमकां तुजें बळ आनी कृपा दी. काकूत आमची कोर सोमिया, आमच्या गांवच्या भुरग्यां नमान मरिये कृपेन गुणले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा. पत्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुझा पूत जेजू. देवाची माई आमच्या खातीर नेदीकोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन गुणले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा. पत्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदा तुझा पूत जेजू. देवाची माई आमच्या खातीर नेदीकोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन गुणले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा. पत्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदा तुझा पूत जेजू. देवाची माई आमच्या खातीर नेदीकोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान कृपेन गुणले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा. पत्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदा तुझा पूत जेजू. देवाची माई आमच्या खातीर नेदीकोर. दावे स्थान जेजूक विंगडो करतात. पोरलिपान आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. समाजीक क्रॉस, गरीब दुबली, देवाचे अवतरण. पूण जेवण दिताय तेन्ना दुबल्यांक, कोयद्यांक, थोंट्यांक आनी कुड्यांक आपय. तांचे तुजे आपोवणे बाद करून जायना म्हणटोच तूं वागी जातलोय. नियाळ शिपाय जेजूची वस्त्रां काडून सर्ती घालून ती विकतात आनी जेजूक विंगलो खुर्सार गिलायतात. आयज जायत्या सुवातांचेर गरीब दुबल्यांचे होक मांडून तांच्योय मुलाव्यो गरजो लेगून तांचे कोडल्यान काडून घेवन तांकां पिडून तांकां विंगली करून कोश्टायतात. दुर्बलांक आनी अनाथांक नियान राखूंक आनी गरिबांक नोस्त्याच्या चोपक्यांतली राखूंक देव आमकां आपयता. जेन्ना आमी गरिबांक किकोन करता तेन्ना आमी चुकता, पूण जेन्ना आमी गरिबांची काकळूत करता तेन्ना आमकां देवाचो आशिर्वाद मेळटा. मागणे मोगला जेजू, गरिबां सोवे आमचो हुस्को दाखोवंक आमचे लागीं घडटा ते भाशेन देवान आमकां दिला तांतलें आमी गरीब दुबल्यांक सोवें वांटूंक, तशेंच सरकाराच्यो सुविधा आसात त्यो तांकां मेळून घेवंक आदार दिवंक आमकां तुजे कृपेन बोर. काकूत आमची कोर सोमिया,
11वें स्थान जेजू खुर्सार खिळायतात. पोरणीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. सामाजिक प्रश्न समुदायांच्या जिवितांत दुस्फोट. देवाचें उतर. भावार्थी सगळीं एकवटान जियेतालीं आनी तांचें सगळें भागा आसलें. तीं आपलीं भाटां विटां विकतालीं आनी विक्रेचो दुडू जण एकल्याचे गरजे प्रमाणें वांटतालीं. एकाच मनान दिसपोटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडून तांच्या एका एका घरांत एकठांय जातालीं आनी खुशालकायेन आनी काळजाच्या बोलेपणान तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगळ्या लोकांक मानवतालीं. नियाळ. आमी सगळीं एकवटान आनी संगतान जिवन जेजूक आपणाकूच खुर्सार खिळावंक दिता. पूण आयज नदर मारल्यार मनीस आपलें मनीसपण विसरला. आयज मनीस आपलेंच चिंता. आपस्वार्थीपणान भरून आपले सोर भोंवती फातरांची दुर्गा उबारता. म्हजें बाट हांवें म्हज्या दुडवांनी विकतें घेतलां. हांव ताका म्हज्या बाटांतल्यान बाट दिवचो ना. म्हज्या बाटांतल्या वस्तूंक हात जाल्यार हातूच मोडटलो. अशे तरेन आमी उलयता. समुदायाचें जिवीत जिवचे बदलेक भाटांक लागून, वस्तूंक लागून, वाटेक लागून झगडटा. मागणें. मोगाळा जेजू आमचे मदें उपसारलेली पात्रांची दुर्गा दुस्मानकायेच्यो वणट्यो आमी मोडून उडोवन मोगान एकवटान आनी एकचारान जिव आनी अशे तरेन सांगातान वावरून तूंच आमकां तुजो आदार दी. कामृत आमची गोड सोमया. नमान मरे तुफेन बदले सरस्पोर आणि नमान मरे तुफेन बदले सरस्पोर तुझ्या मध्ये सजव आणि सजव तुझा पूजेजू बागी मरे देवाची माई आता आमच्या मनाच्या 12वें स्थान जेजू खुर्सार मोरता. पोरणीपान आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. सामाजिक प्रश्न. क्रिस्तांव भाव भयणांनी धुमाळो सोंसतात. देवाचे उतर. तुमकां दवरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें हाचो हुस्को दवरूं नाकात. ते घडये तुमी कितें उलोवचें तें देव तुमकां कळयतलो. नियाळ. जेजू खुर्सार आपले रगत व्हरून खुर्सार आपलो प्राण सोडटा आनी आपल्या बापायच्या मोगाक कळाय दिता. आयज आमच्या देशान कितलेच सुवातेचेर क्रिस्तांचे पाटलावदारांक खूब तुमालो सोदचो पडटा. पूण ही भावां आनी भयणीं क्रिस्तांक सोडिना. भियेन आसतना आपले रगत व्हरून आनी आपलो जीव पासून दिवन क्रिस्तांक गोवाय दितात. मागणें.
मोगाला जेजू भिरांताये आनी खुशाल लॉजेन आसतना आमचे उतर आनी कोंड्या वरी तूं आमकां पळकटूं आनी तुजे गोवाय आमकां तुज्या बळान भर आनी तुज्या नांवा खातीर दुमालो सोसून तुमकां आदार आनी बरवासो जाय. ह्या स्टेशनाचेर आमी इल्लोसो आनीक नियाळ करुया उगस हाडुया. जेजू खुर्सार मोडटा. हें स्टेशन आमच्या घरांनी सगळ्यांच्या आसताच आनी ह्या खुर्साचेर नदर मारता तितले फावटी आमी एक ओस मनान दवरची. आमच्यो गरजो जायत्यो ह्यो सगल्यो देवाच्यान शार्ती पावूंक जाता. पूण आमच्या मदें मनीसपणा मदें कोणाच्यान ती शार्ती पावूंक जायना. ती वस्त दिवपाक जेजू आयिल्लो. आपल्या रोगतान आमकां सोडवण पातकांतली करूंक आमकां मेकळी काळोखाच्या खोतांतली तयार पवित्रायेक देवाच्या उबे रावंक. ह्या जेजूच्या रोगता आमच्या पासत वारयलेल्या आमचेर व्हां. आमची कूड आनी वतमां नितळ कर. आमचे कुडीक मनाक शांती भलायकी दी. जेजू तुवें खुर्सार शिकयला ते भाशेन आमकां मोगाचें कर. ह्या उद्देशी आमच्या जिवितांतले दिसपट्टे जायते कुरीस निकडावन काड. तुजो पवित्र आत्मा सायबा आमचेर वत आनी समजिकायेची मोगाची एकचाराची भावपणाची आमकां कर. काकलूत आमची कोर्सुनिया तेरावे स्थान. जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपान घालतात. पोरणी आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं तुवें चडयलोय म्हूण सगलो संवसार. समाजीक प्रश्न. अप्सरेक जावन जायतीं जाणां सोदतात. देवाचें उतर. शिटूक मनीस संकोश पडून आसरो घेता. पूण पिसाट फुडें वेतात आनी त्रासान पडटा. नियाळ. सायबीन माय आपल्या पुताक आपले वेंगेन घेता आनी ओगेपणीन दुखाचे आस्कार आनी संस्कार सोडटा. आमच्या रस्त्यांचेर ओपसय खूब वाडल्यात. ह्या ओपसयेगान आमची खूब तरणाटी मरून वेतात. असल्या ओपसयेगांक लागून खूब जाणांच्या कुटुंबांनी जे सूख आसले ते पयस जाला आनी दुखाची कुपां उपरासल्यांत. कुशळकाय नोपोत जाल्या आनी वेगवेगळ्या प्रस्नांचो जबाब सोडूंक कुडीन मानसीक, भावनीक
आनी आत्मीक वाटेन कोश्टवतात. वेगवेगळ्या कारणांक लागून ह्या उपसयेक वाडलेले आसात. उपसयेक वाटावंक आमी उपाय घेवंक आनी कायदे पाळून आमचो आनी दुसऱ्यांचो जीव राखूंक गरज. मागणी मोकोलो जेजू आमची गोची आमची वाट उलयतात. देखून घरांतली भायर सरून रस्त्याचेर आमी वता तेन्ना जे कायदे आमकां लागू जातात ते पाळूंक आमचो आनी दुसऱ्यांचो जीव राखूंक आनी बरे रस्ते आमकां फावो जावंक जे कोणाक जबाबदारी आसा तांणी ती पाळूंक तुजो आदार दिवंक. काकूत आमची मागणी ह्या पवित्र कशाकडे जायते गिल्सांचो लोक येतात. जायते आपल्यो गरजो घेवन आमच्या गोवानूय आमकां गरजो जायत्यो आमचे मदें आमकां जायते सोडूंक आसा. आदार मागुया. बरोबर चौदावे स्थान जेजूक फोंडान निकिपितात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमिया जेजू क्रिस्ता. समाजीक प्रश्न. जायतीं भाव भयणां भोव करून तरणाटी आपलो बरो फुडार करूंक भायल्या देशांनी वेतात. देवाचें उतर. भरलेल्या पोटार मोल लेगूत नाका जाता, पूण भुकेल्लोल्यांक कितलेंय कोडू जेवण गोड लागता. आपल्या माय देशा परस पयस पावता तो मनीस एका आपल्या गोटेरा परस पयस पावतल्या सुकण्या भाशेन पाडपोल भोंवता. नियाल जुजे एक बरो आनी धर्मोन मनीस आसलो. देवाच्या राज्याची वाट तो पळोवन आसलो. तो पिलाताशी वेता आनी जेजूची कूड मागता आनी एक ओल विकती घेवन जेजूक रेवडावन ताका निकिपिता. वेगवेगळ्या कारणांक लागून जायतीं भाव भयणां आपलें घरदार सोडून कुटुंबाच्या वांगड्याक सोडून भायल्या देशांत वेतात. थोडीं थंयच रावतात जाल्यार थोडीं परत येतात. थोडीं थंय थावन आपल्या घरच्या सवें आपलो मोग आनी हुस्को दाखयता जाल्यार थोडीं आपलो घरचो वांगडी मरता तेन्ना ताका मातयेक लागून लावंक पासून येनात. भायल्या देशांत वचप वायट न्हय, पूण आपलो मोग आनी हुस्को आपल्या माय देशाचो आनी आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्याचो आसूंक गरजेचो. मागणे मोगाला जेजू भायल्या देशांत वावर करतल्या आमच्या भाव भयणींक तशेंच आपलें शिकोवप करतल्या आमच्या तरणाट्यांक तूंच राख आनी सांबाळ आनी तांचो मोग आनी हुस्को आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्या सोवें आनी देशा सोवें उणो जावं दिवं नाका. काकलूत आमची कोर सोमिया. काकूत आमची कोर. मोगाचो देव मोक्षिता सगळ्या तुझ्या वायटा तुराचे ओगोपिता ओम्या मोच्या
मोगला जेजू ह्या पोस्ताचे वाडीन आमी तुझे सांगता आमचे समान तरेचे सामाजीक प्रश्नाचेर नियाळ केला आमी सगळ्यांतल्यान आमची जबाबदारी ओळखून घेऊ सांगता समुदायाच्या घरांतले आमा कुटुंबांतले एकवटान समाजाच्या प्रश्नाक सुटावे करूंक आनी समाजांत बरेपण हाडूंक वावरूंक आनी आमकां एक बरो समाज देवाचे कुरबेन व्हरलेलो आनी ह्या कुस्तान आमकां पवित्राय वाडलेली देवाची मोठाय भुरगीं जावन ताचे कुरबेन आमकां व्हर तूं सशें राजवट चलयताय सासणाच्या ससनाक पावसाळ्याच्या इंतसावापासून एक आमचे बाबा एक नमान बरी आणि महिमा बाबा सांगता करूया आमचे बाप्पा तूं स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचेर तुगेल्यांक बक्षिता तुजी आमची तारखां भोगोस आनी आमकां वायट पडोंक दिनाका आमकां दिवाय नमान बरी तुजें बरें तुवें स्पोर्ट घेवंक आसा आणि सुदो तुझो पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये आम्हा भुरग्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक गुरु रामजी